नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. मे 2026 मेरेन 248 MLD अतिरिक्त उदकाची पूर्णताय जातली आनी वेगवेगळ्या उदका स्रोतांतल्यान उदक मेळटलें अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. मये नेवरा आनी सालजोरा प्रस्तावीत कोंकण रेल्वेच्या रेल्वे स्टेशनाक थळाव्या लोकांचो विरोध आसा. इतले आसूनय सरकार ही स्टेशनां गोंयांत कित्याक हाडपाक सोदता. गोंयांत स्टेशनाची गरज ना अशें सांत आंध्रेचे आमदार विरेश बोरकार हांणी म्हळां. सुरक्षीत तट समृद्ध भारत हो संदेश घेवन केंद्रीय उद्देगीक सुरक्षा दळ म्हळ्यार CISFच्या जवानांच्या एका रॅलीन देशभरांतल्या कितल्याशाच राज्यांनी 6,553 किलोमिटराची सायकली वेल्यान प्रवास सुरू केला. नवो प्रादेशीक आराखडो तयार करपाचो सरकाराचो विचार ना अशें नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. आंगणवाडी कर्मचाऱ्यांक सेवेत कायम करा, निवृत्ती वेतन दियात, भलायकीचो विमो गुरवारपणान सुटयेची तजवीज करात अशी मागणी मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी विधानसभेच्या पहिल्याच दिसा कामकाजाच्या वेळार केली. आतां पुराय खबरो. 248 MLD अतिरिक्त उदकाची पुरवण जातली आनी ती मे 2026 मेरेन वेगवेगळ्या उदका स्रोतांतल्यान हे उदक मेळटलें अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सभाघरांत दिल्या. राज्यांत सध्या 695 MLD उदकाची पुरवण जाता जाल्यार उदकाच्या गरजे प्रमाण 50 MLD उदकाचो उणाव सध्या आसा अशी माहिती मुखेलमंत्री तशेंच भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. गोंयांत सगळे कडेन सध्या नेमान उदका पुरवण जाता. कांय वेळार उदका पुरवण यंत्रणेंत तांत्रीक आडमेळी येता जाल्यार उदका पुरवणेचेर परिणाम जाता अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. सध्या 24 वरां उदका पुरवण करप शक्य ना तरी सुद्दां 4 वरां तरी प्रत्येक घराक उदक मेळटलेंच अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. विरोधी पक्षांतल्या फुडाऱ्यांनी लक्षवेधी सुचने वेळार गोंयांतल्या उदका पुरवणेचो प्रस्न मांडिल्लो. ह्या प्रस्नाक जाप दिता मुखेलमंत्र्यांनी ही संबंदीत म्हायती दिली. गोंयांत आशिल्ल्या सैमीक उदका स्रोताची नोंद सरकारान केला तशेंच तांकां QR कोड सुद्दां दिला. टँकरा वरवीं उदका पुरवण खंयच्या स्रोतांतल्यान करता, पंपिंग स्टेशनाची म्हायती हाचे फुडें नोंद करप सक्तीचें आसतलें, नाजाल्यार तांचेर कारवाय जातली अशी शिटकावणी मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. फुडले एप्रील आनी मे म्हयन्यासान म्हळ्यारूच गिमान गोंयांत उदकाचो उणाव आसचो ना अशें उतर मुखेलमंत्र्यांनी दिलां. गोंयच्या सरकारी हॉस्पिटलांनी वेगवेगळ्या दुयेंसांचेर उपचार दिवपाक म्हत्वाची यंत्रणा नाशिल्ल्यान रेफरल्स दिवन ह्या दुयेंतींक इबाडिल्ल्या भलायकी सयत गोंय वैजकीय महाविद्यालयाच्या हॉस्पिटलांत उपचार घेवपाक येवचें पडटा. सरकार भलायकी खात्याक लागपी साधन सुविधा केन्ना सक्षमपणान सगळ्या सरकारी हॉस्पिटलांनी भलायकी केंद्रांनी उबी करतलो काय असो प्रस्न विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी आयज प्रस्नोत्तराच्या वराक भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांकां केलो. फाटल्या 5 वर्सांत 1,80,256 रेफरल्सांचेर दुयेंतींक उपचार घेवपाची पाळी आयल्या जाल्यार फाटल्या 5 वर्सांत राज्यांत 15,842 अपघात जाल्यात अशी माहिती युरी आलेमांव हांणी सभाघराक दिली. उत्तर तशेंच दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत ICU, CCU, न्यूरोलॉजी, ऑर्थोपॅडिक्स, CT स्कॅन आनी MRI ह्या सारक्यो सुविधा उपलब्ध ना अशें तांणी सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. ह्या वेळार भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी गोंय हें बरी भलायकी दिवपी राज्य आसा अशें म्हळां. भलायकी खात्यान कांय सुविधा उपलब्ध ना ही बाब हांव मान्य करतां, मात त्यो उणाव कमी करपाक सरकार यत्न करता अशी माहिती मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिली. सगळ्या सरकारी हॉस्पिटलांनी दोतोर तशेंच हेर मनीसबळ आनी साधन सुविधा उपलब्ध करपाच्या हेतान भलायकी खात्याचें काम सुरू आसा अशी माहिती तांणी युरी आलेमांव हांकां दिली. मये नेवरा आनी सालजोरा प्रस्तावीत कोंकण रेल्वेच्या रेल्वे स्टेशनाक थळाव्या लोकांचो विरोध आसा. मात विरोध आसूनय सरकार ही स्टेशनां गोंयांत कित्याक हाडपाक सोदता काय, ह्या स्टेशनांची गोंयांत तरी गरज ना अशें सांत आंध्रेचे आमदार विरेश बोरकार हांणी म्हळें. जाल्यार विरोधी पक्ष फुडारी ही स्टेशनां कोळशाच्या येरादारी खातीर बांदपाक सोदता काय असो प्रस्न येरादारी खात्याचे मंत्री माविन गुदिनी हांकां केलो. ही 3 रेल्वे स्टेशनां 1998 वर्सा कोंकण रेल्वेन तयार करपाचो निर्णय घेतिल्लो. ही रेल्वे स्टेशनां येता जाल्यार रेल्वे प्रवास करपी मनशांक ताचो लाव जातलो. सद्याक रेल्वे थांबोवन आशिल्ल्यान लोकांक थंय रेल्वे प्रवास करपाक मेळना. जाल्यार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी रेल्वे स्टेशनां आतांच्या काळाची गरज अशें म्हळें. रस्त्यावेल्या येरादारीचो ताण कमी करपाक रेल्वे येरादारी म्हत्वाची आसा अशें तांणी म्हळें. रेल्वे स्टेशनाक लोकांनी विरोध करचो न्हय अशें तांणी मागलें. सुरक्षीत तट समृद्ध भारत हो संदेश घेवन केंद्रीय औद्योगीक सुरक्षा दळ म्हळ्यार CISFच्या जवानांच्या एका रॅलीन देशभरांतल्यान कितल्याशाच राज्यांतल्यान 6,553 किलोमिटराचो सायकली वेल्यान प्रवास सुरू केला. ह्या मोहिमे अंतर्गत केंद्रीय उद्देगीक सुरक्षा दळाचे एकूण 125 CISFचे जवान सहभागी जाल्यात. काल हे सगळे जवान मुरगांव पोर्ट ऑथॉरिटी, सडा वास्को हांगा दाखल जाले. तांकां वास्कोच्या 3 आमदारांनी येवकार दिलो. CISFच्या दर्यादेग सुरक्षेच्या वचनबद्धते बद्दल आनी भारताच्या आर्थीक समृद्धीचें रक्षण करपाक ही रॅली काडल्या. ह्या सायकल रॅलीत 14 धाडसी बायलां जवानांचो आस्पाव आसा. मुरगांव पोर्ट ऑथॉरिटीचे सुवातेर आयतार आनी सोमारा 2 दीस कार्यावळ जाली. ह्या रॅलीची कांय उद्दिश्टां आसात. दर्या समुदायाक संवेदनशील करप, ड्रग्स, शस्त्रां आनी स्फोटकांच्या तस्करी सारक्या संभाव्य धोक्या बद्दल नागरिकांक शिक्षीत करप आनी दक्षता वाडोवप, समुदाय सुरक्षा एजन्सी भागीदारी मजबूत करप आनी अदीक मजबूत सुरक्षा नेटवर्कां खातीर स्थानीक समुदाय आनी सुरक्षा एजन्सी मदीं बरो समन्वय वाडोवप, तशेंच देशभक्ती जागृत करप, राष्ट्रीय अभिमानाची प्रेरणा दिवप आनी स्वातंत्र्य सैनीक, सुरक्षा कर्मचारी आनी तांच्या कुटुंबियांनी केल्ल्या बलिदानाची जागृताय करप.
भारताची समृद्ध दर्या संस्कृती म्हणून ही रॅली भारताचो वेगवेगळ्या दर्या परंपरा इतिहास आनी भूगोला बद्दल लोकांक शिक्षीत करपाक एक माची म्हणून काम करतली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. इलेक्ट्रॉनिक संगीत निर्माते आणि डीजे उपकार करून लक्ष दियात. वेव्ज 2025 चॅलेंजांत वांटेकार जावपा खातीर बेगोबेग तयार जायात. रेझोनेट द EDM चॅलेंज नाव नोंदणी खातीरची मुजत 31 मार्च 2025 मेरेन वाडयल्या. इलेक्ट्रॉनिक संगीता मदल्या तुमच्या प्रतिभेचें संवसारीक पावंड्यार प्रदर्शन करून नामना जोडपाची संद वगडावं नाकात. चड म्हायती खातीर भेट दियात wavesindia.org. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. मडगांव पालिकेचे फुडल्या अर्थीक वर्साचे अदमासपत्र आज एका खाशेल्या बसकेंत मानून घेतलें. मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर हांणी 1,65,00,000 रुपयांचे शिलके अदमासपत्रक आयज बसके मुखार मांडलें. मडगांव पालिकेत वर्सा आपल्या करांनी व्हड वाड केल्या अशी टिका ह्या आदी मडगांव पालिकेचेर केल्ली. मात ही वाड फक्त 10 ते 15% मर्यादीत आसा असो खुलासो नगराध्यक्ष शिरोडकर हांणी केलो. आयच्या बसकेंत विरोधकांनी ही कर वाड फाटीं घेवची अशी मागणी केली. नवो प्रादेशीक आराखडो तयार करपाचो सरकाराचो कसलोच विचार ना. लोकसंख्येची आंकडेवारी नाशिल्ल्यान प्रकल्पांक मान्यताय दितना लोकसंख्येचो विचार जायना अशी लेखी जाप नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. आमदार कार्लोस फरेरा आनी आमदार विजय सरदेसाय हांचे लेखी तारांकीत प्रस्नाक नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी ही लेखी जाप दिली. सरकार घर निर्माण वा हेर प्रकल्पांक मान्यताय दितना गांवांतल्या वा वाठारांतल्या लोकसंख्येचो विचार करता काय असो प्रस्न कार्लोस फेरेरा आनी विजय सरदेसाय हांणी केल्लो. 2011 उपरांत राज्यांत जनगणना जावंक ना. हाका लागून गांवच्या लोकसंख्येची आंकडेवारी सरकारा कडेन उपलब्ध ना. घरनिर्माण तशेंच हेर प्रकल्पांक गोंय जमीन उदरगत आनी इमारत बांदकाम नेम 2010 प्रमाण मान्यताय दितात. तशेंच ओडीपींतल्या तजवीजे प्रमाण FAR रस्त्याची रुंदाय तशेंच पार्किंगाचो विचार करून प्रकल्पांक मान्यताय दिता अशें लेखी जापेत म्हळां. रस्त्याची रुंदाय 6 मिटरा परस उणी आसतना प्रकल्पांक मान्यताय कशी दिली अशी विचारणा लेखी प्रस्नात केल्ली. जमीन उदरगत आनी इमारत बांदकाम नेम 2010 प्रमाण सरकारान रस्त्याच्या रुंदायेचो विचार करून प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या अशें लेखी जापेत म्हळां. आंगणवाडी कर्मचाऱ्यांक सेवेत कायम करात, तांकां निवृत्ती वेतन दियात तशेंच भलायकीचो विमो गुरवारपणान सुटयेची तजवीज करात अशी मागणी मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी विधानसभेच्या पयल्याच दिसाच्या कामकाजा वेळार केली. भाड्याच्या रुमांनी चलपी आंगणवाडीक सरकार कायमस्वरुपी सरकारी वास्तू कित्याक दिना काय असो प्रस्न तांणी ह्या वेळार केलो. आंगणवाडीची वास्तू महसूल वा कम्युनिदाद मालकीच्या सुवातींनी सरकारान उबारच्यो अश्यो सुचोवणी आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी सरकाराक दिली. गोंयांत 1261 आंगणवाडी कर्मचारी आसात. ह्या सगळ्यांचो विचार सरकारान करचो अशी मागणी तांणी ह्या वेळार केली. गोंय विधानसभेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन आयच्यान सुरू जालां. ह्या वेळार बायल आनी भुरगीं उदरगत खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांणी गोंयांत सध्या 1290 आंगणवाडी आसात अशी माहिती सभाघराक दिली. आंगणवाडी कर्मचाऱ्यांची मानधनांत 2021 निमणी वाड जाल्ली अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिली. प्रामाणीक सतर्कता आनी नाविन्यपूर्ण मनरिजवणे खातीर भुकेल्ल्या जगांत भारत जागतीक मिडिया लँडस्केपांत क्रांती घडोवन हाडपाक सज्ज आसा. वर्ल्ड ऑडिओ व्हिज्युअल अँड एंटरटेनमेंट समीट म्हळ्यार वेव्स हे फक्त मिडिया आनी मनरिजवणेंतले आनीक एक भागधारक ना, तर ते एक परिवर्तनकारी दृश्टिकोन दर्शयता जे जगभरांतले निर्माते आनी धोरणकर्ते तशेंच प्रेक्षकां कडेन कशे जोडटात हे परत परिभाषीत करतले. 1 ते 4 मे मजगतीं मुंबयत जावपी वेव्स फॉर क्रिएटर इकोसिस्टमा खातीर @MIB_India वरवीं हातांत घेतिल्लो कदाचित सगळ्यात दूरदर्शी उपक्रम म्हणून येता, जाका लागून जागतीक मनरिजवण माचे खातीर एक नवीन भांगरा मानक स्थापीत जातलो. राज्यांत राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाची कारवाय सुरू जाल्या. NCERTची पुस्तकां लागू करपाचो निर्णय सरकारान घेतला. 1ली, 2री, 3री आनी 6वे यत्ते खातीर पुस्तकां लागू जाल्यांत. 4थी, 5वी, 7वी, 8वी, 9वी आनी 10वे यत्ते खातीर NCERTची पुस्तकां लागू जातलीं. ही पुस्तकां आयल्या उपरांत छत्रपती शिवाजी महाराज, संभाजी महाराज तशेंच देशा खातीर व्हड योगदान दिल्ल्या राष्ट्रपुरुशांचे धडे अभ्यासक्रमांत लागू करतले. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. मे 2026 मेरेन 248 MLD अतिरिक्त उदकाची पुरवण जातली आनी वेगवेगळ्या उदका स्रोतांतल्यान हे उदक मेळटलें अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. मये नेवरांनी सालजरा प्रस्तावीत कोंकण रेल्वेच्या रेल्वे स्टेशनाक थळावचो लोकांचो विरोध आसतना ही स्टेशनां गोंयांत कित्याक हाडपाक सोदता अशें सांत आंद्रेचे आमदार विरेश बोरकार हांणी म्हळां. सुरक्षीत तट समृद्ध भारत हो संदेश घेवन केंद्रीय उद्देगीक सुरक्षा दळ म्हळ्यार CISFच्या जवानांच्या एका रॅलीन देशभरांतल्या कितल्याशाच राज्यांतल्यान 6553 किलोमिटराची सायकली वेल्यान प्रवास सुरू केला. आंगणवाडी कर्मचाऱ्यांक सेवेत कायम करात, निवृत्ती वेतन दियात, भलायकीचो विमो गुरवारपणान सुटयेची तजवीज करात अशी मागणी मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी केल्या.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.